तुमकांय दिसता की भाऊन जे निर्णय घेतिल्ले, भाऊन जे सगळें एक शुन्यांतल्यान म्हणटा तशें आपली एक नेतृत्व उबें केलें, ताजे फुडें ज्या प्रकारे तें हें जावपाक जाय आशिल्लें तशें जालें ना म्हणून? नाही, सगळ्यात महत्त्वाचें मागीर आतां युवकांना सांगलें पळय हय की शिक्षणाची जी आसा तयारी, पण त्याचं म्हणणं कितें आसा की बहुजन समाज वयर सरूंक जाय, हय शिक्षण जाय म्हण. हय भाऊन अशें डिसिजन घेतलें हय. की जंय 5 घरां आहा थंय प्रत्येक वाड्याचेर शाळा. त्या खातीर गोंयांत शिक्षक नाशिल्ले. इवन वर्धापूर फायनल 7वी पास तेन्ना व्हडले आसताले, 7वी पास आनी व्हडली. अशें तांणी महाराष्ट्र आनी बेळगांवचे चंदगड तालुक्यांतले बी शिक्षक हाडले. आनी प्रत्येक वाड्यार ज्या गांवांत 5 भुरगीं आसतालीं, ज्या वाड्याचेर, गांवांत न्ही, गांवांत 5-6 शाळा. बरोबर. आनी वाड्याचेर म्हणटा आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता एका 1-1.5 वर्सां भितर तेन्ना जवळ जवळ 1300 शाळा चालू केल्यो. नवीन पयलीं थोडे आसताल्यो त्यो, कोणे घरान चलता, देवळान चलता. आनी सरकारी म्हणटा तश्यो हय, सगळे गव्हर्मेंटच्योच. बरोबर. आनी ह्यो शाळा बांदपा खातीर भाऊन अशी एक स्कीम तयार केल्ली की गांवांनी त्या लोकांनी लोक वर्गणी काडची म्हणून. 500 रुपये काडचे आनी बाकी सगळे गव्हर्मेंट पयशे गव्हर्मेंट दितालो. अशें करून तांणी शिक्षणाची वेवस्था केली पळय, त्या खातीर गोंयांतली जे मनशांनी केन्नाच शाळेची पळोवंक नासली, त्या लोकांनी शाळेची पायरी चडली. इवन म्हाका भिकू नायक आहा पळय, पत्रकार तो म्हणटा भाऊन जर शाळा बेके गांवांत घालूंक ना, तो म्हणटा आपूण आनी पुंडलीक दोघे म्हणटा शाळेन पावचेच नासले म्हणटा तो त्या वेळार. The voice for coin.